त्या मनशाच्या तकलेन इतली घाणेरडी तकलेन विचार भरलेले आसा तो ह्या सोसायटीन तेजी गरज ना. त्या लोकांनी जेन्ना आपल्या घराच्या दादल्या मनशाचेर कंट्रोल दवरतले नाल्यार कितें आसता बोकड्यो सोडल्या गांवार जाय तो खातात ते चलना ते. 6 वर्षाच्या चलयेक मोलेस्ट केल्याच्या आरोपाखाला पर्वरी पोलिसांनी 47 वर्षाच्या एका मनशाक जो स्कूल व्हॅनाचो ड्रायव्हर असून भुरग्यांक स्कूलान पावपाक आनी घरा सोडपाक जबाबदार आशिल्लो ताका अटक केल्ली. संशयीत पर्वरी सुकूर वाठारांत रावपी असून ह्या घटनेक गांभीर्यान घेत थळाव्या लोकांनी संशयिताच्या घरा भायर आंदोलन केलें. ह्या प्रकरणात सक्तीची कारवाय जावची तशेंच संशयीत त्या वाठारांत रावपी आशिल्ल्यान लोकांनी सुरक्षे बाबतींत चिंता उक्तायली. परिस्थिती तणावाची जाल्ल्यान घटना थळार पुलीस लेगीत दाखल जाले. दरम्यान ह्या सगळ्या प्रकाराची दखल घेत सुकूर पंचायतीन 7 दिसां भितर संशयिताचे घर खाली करपाची नोटीस जारी केल्या. अशा प्रवृत्तीचो मनीस आमकां आमच्या सोसायटीन नाका म्हूण थळावे लोक म्हणटात. पळोवया पुराय बातमी. मॅडम, काल आम्ही पहिलं सारखं टेंट सिच्युएशन हांगासर क्रिएट जाल्लें. काल तुम्ही एक डिसिजन घेतलेले की पंचायत सगळे बॉडी जे लिगल कितें प्रोसिजर आसा तो कंप्लीट करून त्याचे जे घर आसा रावता जो एक्यूज ते सील करपाक येतले. हो प्रोसिजर आतां कशा तरेन आहा? एबे आतां घेवन येयल्या न्हू आमची फूल पंचायत बॉडी आहा न्हू. आमी डिसायड केलें कितें जाणा जें हें पळय घडलां तें व्हेरी रॉंग घडलेलें आसा. त्या खातीर ह्यान फुडें आनीक आमी असले जावूंय दिवची ना. त्या खातीर आमकां हो जो मनीस आहा न्हू तो आमकां नाका हांगर. आनी त्या खातीर आमी कितें करता आतां नोटीस एक टेम्पररी आमी हें नोटीस हें करून हाडला. आनी फुडें पळय जें लिगल आमचें कितें आसा न्हू तें नोटीस आमी हें करतली आनी ताका सिलींग करतली. म्हणून त्या खातीर आमी तांकांय सांगलां तुमी मातशें कितें आहा पळय तें तुमचें आतांच्यानूच तुमी हें करा म्हणून दुसरे कडेन पळोवपाक चालू करा म्हणून. केन्नाच्यान हांगा रावतालो तो? एक 3 years जाले आसतले ताका. डिसिजन कितें घेतला मातशें आमकां सांगता पॉयंट्स? हय. Notice to vacate the premises at 20-point program, where the panchayat has received serious criminal act of child molestation complaint from the residents of 20-point program, Sukur, Bardes, Goa, concerning public safety, peace and law and order in the locality where you and your family are presently residing. The said complaint relates to serious criminal matters which have caused fear, disturbance and insecurity among the general public. Therefore, we hereby directed to vacate the premises as a precautionary measure to avoid any such untoward incident occurred where you and your family presently residing in the premises of 20-point program. Therefore, we hereby also directed to vacate the said premises within a period of 7 days from the date of receipt of the notice. Failing with, strict action will be initiated against you and your family. आणि सरपंचाची सायन आसा तेजेर. आतां आमी आमचो सेक्रेटरी पळय जो आहा न्हू तो फुडें प्रोसिजर स्टार्ट करतलो आनी ते आमी करून मागीर सिलींग कितें आहा पळय तें करतले. मॅडम, अशें आमकां सद्या कळलो की जो आतां रावतालो पळय एक्यूज ताणें रेंटाकूय दिल्ली आसा आनी ती सद्याक थंय रावतात. सो तेंचेर कशें कितें आतां? सो ती कितें जालां हय 1-2 दीस तांकां टायम दिला कित्याक तेंचे एक धाकटे बेबी आसा न्हू ती अर्जंटली तांकां दुसरे कडेन मेळपाचें ना न्हू म्हणून तांकां 1-2 दिसाचो टायम दिला. तेंच्यांनी सांगलां आमी दुसरें हें पळयता आनी मागीर आमी लीव करता हांगच्यान म्हणून. सो गांवचो लोकांचो आनी पंचायतीचो एक ठाम डिसिजन आसा की हे घर जें आसा सील करचें आनी तो एक्यूजाक हांगसर रावपाक फॅमिलीक दिवचें ना. एक्यूज तर भितरूच उरलो कित्याक तेणें हें रॉंग केलां सगळें. आनी तेजी फॅमिली जी पळय आसा न्हू ते फॅमिलीक आमी सांगलां तुमकां आनीक हांगर एंट्री ना म्हणून 20 पॉयंटान. हो आमचो लोकां बरोबरचो डिसिजन. कित्याक लोकांक तर हांगर तांकां नाका जाल्यार आमी तेंच्या बरोबर आसा म्हणून आमकांय तें नाका. आनी एकट्याचें आतां केलां जाल्यार कितें आमचे कडेन प्रूफ आहा कित्याक दुसऱ्याक हें करचो ना म्हणून. त्या खातीर आमी हें डिसिजन घेतलां कित्याक जाणा ह्यान फुडें आमकां आमच्या वॉर्डान न्हू आमच्या वॉर्डाचें नांवूय खराब करपाचें ना आनी प्लस आमी आमच्या वॉर्डान असले आनी ह्यान फुडें जांग दिवपाची ना. त्या खातीर आमकां पुलिसान म्हणजे त्या डिपार्टमेंटांच्यान खूब आमकां प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आनी आमी ताका व्हेरीफाय करूंक सांगतली. व्हेरिफिकेशन चालू कर म्हणून सांगतली आमच्या वॉर्डाचेर म्हाज्या तर्फे. सो मॅडम तुम्ही आतां स्पॉटार येयला पळय सगळ्यांचे सिग्नेचर्स बीन आतां कशें कितें करतले? ना एबे आतां टेम्पररी हें काडलें न्हू एबे टेम्पररी हें नोटीस हें करून लोकांक सांगलें कितें जाणा तुमच्यो सिग्नेचरी आमकां जायो म्हणून. आनी त्यो सिग्नेचरी घेतल्यो कित्याक लोकांनी काल हांगर सगळे आमी मॉब जाल्लेले रेडी आनी तितून आमी सगळ्यांक सांगलें कितें जाणा फाल्यां पर्यंत आमी 6च्या पयलीं आमचें कितें आसा पळय तें करतलीं म्हणून. त्या खातीर आतां एबे सिग्नेचरी हाडपाक आमकां मातसो टायम जालो म्हणून मातशें लेट जालें. आमदारा मेरेन आतां कितें सांगलां कित्याक आतां हे पडटा 20 पॉयंटाचेर पडटा आनी ही 100 स्क्वेअर मिटर जी अलॉट केल्ली आसा घरां. सो फर्दर हेचेर कशें कितें स्ट्रक्चराचेर या
आमदारा कडेन आमी उलयल्ले येस जशें आमी काल हांगा सगळें मेळ्ळ्या उपरांत आमी सांगलेलें एक डिसिजन आहा तें एक स्ट्रॉंग डिसिजन आनी एक एग्जाम्पल अख्ख्या गोंयान वयचें म्हणून सो आमी तांकां सांगलेलें 6 पर्यंत टायम मागलेलो कित्याक आमी इमिजिएटली डिसिजन घेवं शकना सो आमी सांगलें आमकां आमच्या आमदारा कडेन लोकल MLA आनी गोवा राज्याचो मिनिस्टर श्री रोहन अशोक खंवटे हेजे कडेन डिस्कस करतले पंचायती कडेन सगळे 5 मेंबर जे हांगा सगळे येयल्ले आहा ते बसून डिस्कस करतले आमची लिगल टीम आहा ती लिगल टिमी कडेन डिस्कस करतले आनी तेतूंतल्यान एक वे आवट काडटले त्या कारणान जे आमी लोकांक काल सांगलेले कितें असलो घाण प्रवृत्तीचो मनीस हो आमकां आमच्या सोसायटीन नाका हांगा आनी आसूंकूच जायना ताका लागून आमी जेन्ना आमच्या आमदारा कडेन उलयले तेणी सांगलें की आमकां एडवायस केलें जे कितें आसा ते आमी एज पर लॉ वचोंक जाय तुमी लिगल टिमी कडेन डिस्कस करा आपलो सगळो तुमकां फूल सपोर्ट आसा ज्या प्रमाणे कशें तेंचेर आमी एक्शन घेतलेले ते एक्शन आमी चालू करया फर्स्ट मेजर कितें आहा आमकां एक रेजिडेंटाची कंप्लेंट जाय पडटा सो ती कंप्लेंट गावल्या पंचायत सेक्रेटरीन एडवायस केलें आमी ताका 7 दिसाचो एक टायम दिवचो पडटलो 7 दिसा उपरांत तो सारको हें करिना जाल्यार आमी ते सील करतले सील करपाक आनी थोडो प्रोसेस आहा तो प्रोसेस आमी परतो तुमचे कडेन येवन सांगतले तो प्रोसेस कसो आमी करूं शकता कित्याक खूब जाण म्हणटा डायरेक्ट तूं सील करूं शकना हे लोकांचे बरे ओपिनियन मात सेम टायम लोकांनी हे चिंतूंक जाय ज्या मनशाचें आमी घर सील करूंक सोदता त्या मनशाच्या तकलेन इतली घाणेरडी तकलेन विचार भरलेले आसा तो ह्या सोसायटीन तेजी गरज ना त्या लोकांनी जेन्ना हे तुमी पोस्ट करता तेन्ना थोडे लोक कमेंट्स घालता अशें ताका रायट्स आहा जाल्यार तिणें आपली ड्युटी हांगा करूंक जाय आसली सोसायटी वांगडा बरे भशेन रावंक जाय आसलो जे तिणें घाणेरडे जे हे कृत्य केल्ले आसा ताका लागून आमी सारके तेचे निशेध करता आनी ताका लागूनच आमकां हांगा काडूंक जाय ती अख्ख्या गोंयाक एक एग्जाम्पल पडटलें घरांतलो मनीस कितें कृत्य करता जाल्यार त्या फॅमिलीकूय तेजे हे भरचे पडटले ताका चार्जीस भरचे पडटले आनी घरांतल्या लोकांकूय त्रास भोगतले पडटले तेन्नाच घरांतले मनीस आपल्या घराच्या दादल्या मनशाचेर कंट्रोल दवरतले नाल्यार कितें आसता बोकड्यो सोडल्या गांवार आनी जाय तो वचून खाता तशें चलना ते ताका लागून हांव गोंय राज्याच्या आमच्या माननीय CMाकूय अपील करता आमचे पर्वरचे आमदार रोहन खंवटेकूय अपील करता आनी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आहा तेंच्यांनी अशें चायल्ड अब्युजींग जावचें न्हू हेचेर एक आनी कडक कायदो काडचो पोस्को एक्ट आसात ताका वा तेज्याकून अशें कायदो काडचो जो आमी एक आयज सुकूर पंचायत हे आयज एक हिस्टॉरिकल डिसिजन आमी घेता कित्याक तेचें घर आयज सील करपाक आमी भायर सरल्या ताका लागून लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो न्हू म्हणटा ते दुसरे कमेंट्स घालचे ताका सपोर्ट करचो कित्याक हे एग्जाम्पल आमी अख्ख्या गोंयान दिवंक सोदता कित्याक जर ज्या घरांतलो मनीस असली कृत्य करता जाल्यार तेच्या घरच्या लोकांकूय हे कॉन्सिक्वन्सीस पे करचे पडटले म्हणून थँक्यू मॅडम एज अ सरपंच म्हणून तुमी आतां इतलो व्हडलो इन्सिडंट तुमच्या वाठारांत घडलो कशें पळयतायचे हे आयकतकूच सामकें मनान हें जालें की हे एक 6 वर्साचे भुरग्याचेर त्यांनी प्रयत्न केलो हे करपाक ताका लागून हांव सरपंच म्हणून हे आमचे एक कंप्लेंट काडलेली आहा त्या कंप्लेनाचे एक 7 दीस वयतले तेन्ना तेंच्या घराचेर एक्शन जातली लिगली आनी खरेंच हो असलो मनीस आहा पळय हे 6 वर्साच्या भुरग्याक जर वळखना तो कित्याक जावं आमच्या गांवांसून ताका एक हें करपाचें तेजे स्ट्रीक एक्शन घेवपाची आसा कित्याक आयज जर एका असोच सोडलो जाल्यार तो फुडें आनीकूय कितें करूं शकता न्हू ताका लागून तेजेर बरी एक्शन घेवपाची स्ट्रीक सामकी तशेंच हांव गव्हर्मेंटाकूय रिक्वेस्ट करता की हेजेर तेंच्यांनी एक्शन घेवची सेक्रेटरी आता जसे पंचायत बॉडीन डिसिजन घेतले तुम्ही आता सील करपाकूय येयला फर्दर लिगल प्रोसिजर कशा तरेन सिलींग ना तांकां टायम दिल्लेलो आसा तेजे भितून एक बारीक चली आसा आनी बायल आसा ऑफ नॅचरल जस्टीक वी कॅनॉट रिमूव येस सडनली म्हणून पंचायतीन डिसिजन घेतलें की ताका 7 दिसाचो टायम दिवचे सो ते अरेंज करून खंय तरी भायर रावपाक शकता तेजे बायल आनी ते चेडून 7 दिसा उपरांत वॉट एवर आसा ती आमी मिटिंगेन घालून मागीर डिसिजन घेवन सिलींग प्रोसिजर सेपरेट जाय करतले सो तुमी फॅमिली कडेन बीन उलयला ऑलरेडी सर आता जसे पळय 20 पॉयंटाचेर 100 किलोमिटराचेर तेणें ऑलरेडी ते घर 3 वर्सां पयलीं इकतें घेतला सो काडच्या पयलीं मागीर फाल्यां सकाळी जर फॅमिली रिकवरी घराची जर मागीर वगैरे सो मागीर तो प्रोसिजर कशा तरेन तो पूण आमच्या कडेन आजून कांयच आमकां हें करूंक ना ती फक्त हांगा रेंटेड रावता म्हणून आमकां हें आसा तेजे विकते तेणी स्वताचें ओन घर न्ही इज रेंटेड पूण आमच्या ऑफिस रेकॉर्डा प्रमाणे सद्या कांयच येना ओल्ड एजेरूच आसा ते सो ते खातीर आमी ती 7 दिसाची ताका नोटीस दिली की वॉट एवर हें आसा ते तेणी हें करचें हय कितें मागीर डिसिजन जातलें की डेमोलिशन करपाचें बी लिगल तशें कांय ना डेमोलिशन हेका
ताका फक्त आसा ते लॉ अँड ऑर्डर हांगा हें जावंक जायना प्रिकॉशनरी मेजर्स म्हणून ताका आमी भायर काडटा. हय आनी हांव हेवूय सांगूं सोदतां कितें जाणा शेजारी कोण आहा हांगड न्हू तेंच्यांनी मातशें लक्ष दिवपाचें कोण येता कोण वयता पळय तो आनी आमकां डायरेक्टली इन्फॉर्म करपाचें त्या प्रमाणे आमी वयर मागीर हितून सांगतली आनी कितें तो डिसिजन घेतली कळ्ळें न्हू ते लोकांनी नेबर लोकांनी आमकां सांगचें पडटलें. सर काल तुम्ही एक ठाम डिसिजन घेतलेलो की कितें तरी एक्शन आमी घेतले आमकां तो हांगासर नाका पंचायत बॉडी तुमच्या वांगडा आसा ती हांगासर पावल्या कितें सांगू सोदता? आमी सगळी एकठांय जालोली त्या हिसपान आमच्या पंचायतीन व्हेरी फास्ट एक्शन घेतले म्हणजे आमचे सरपंच ओके सेक्रेटरी ओके सो वी आर व्हेरी थँकफूल ओके कित्याक तेंच्यांनी इतले फास्ट एक्शन घेतले आणि तांकां देव बरें करूं आणि तेंच्यांनी सांगला 7 दिसां भितर कितें जातलें न्हू ते पळोवया आणि आमकां अजिबात हांगा नाका. सुकूर 20 पॉयंट हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार काल सांजेच्या टायमार तुमी हांगासर पळयल्यात आसतले की कशा तरेन सारकें टेन्स सिट्युएशन हांगासर जाल्लें पळय ते हे टेन्स सिट्युएशन जालें हेजें एक्झॅक्ट कारण म्हटल्यार जी न्यूज आमी तुमकां हायलायट करून दिल्ली 2 दिसां आदीं ती म्हटल्यार की एक 6 वर्साच्या मायनर चेडवाचेर जे स्कुलांतले चेडूं जे आसा तेचेर अत्याचार जातालो मॉलेस्टेशन तेचे कडेन जाल्लो आनी ह्या संदर्भात जो एक्यूज आसा 46 वर्साचो रावपी 20 पॉयंट सुकूर हांगासरलो तेका पर्वरी पुलिसांनी अरेस्ट केलो आनी अरेस्ट केल्या उपरांत कोर्टान प्रोड्यूस केलो आनी 5 दिसाची पुलीस कस्टडी दिली. ह्या हेचेर लोकांची काल हांगासर मागणी आसली की तेका हांगासर रावपाक आमी दिवचे ना म्हणून तेजें घर आसा हें सील करतले. 3 वर्सां जाली तेणें हें घर जें आसा हें 20 पॉयंटाचेर विकत घेतलेलें तो आपले बायल आनी ती फॅमिली वांगडा हांगासर रावतालो आनी अशें वायट जें कृत्य केल्या उपरांत लोकांची हांगासर मागणी आसली की तेका हांगासरल्यान काडचो म्हणून आमच्या वाड्यार तेका आमी रावपाक हांगासर दिवचे ना आनी पंचायत बॉडी जी आसा सुकूरची ती हांगासर पावली आनी तेंच्यांनी ठाम डिसिजन घेतलें की जे लिगल कितें प्रोसिजर आसा तो आमी कंप्लीट करतले. पंचायत बॉडी जी आसा ही डिसिजन हांगासर घेतले आनी येवन ते घर जे आसा हे इन्स्पेक्शन करतले कशा तरेन कायदो खंय बसता ते पळयतले आनी ते घर जे आसा हे सील करतले तेका आमी हांगासर रावपाक दिवचे ना अशें पंचायतीनूय डिसिजन घेतला आनी गांवच्या हांगासर जे वाड्याच्या लोकांनी सुद्दां हांगासर डिसिजन घेतलेलें आसा. सो ह्याच कारणाक लागून आयज पंचायत बॉडी जी आसा आनी कांय गांवचे लोक हांगासर सद्याक जमलेले आसा तेच्या घरा कडेन अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवता की फॅमिलीन जी आसा ही सद्याक घरांतल्यान गेल्ली आसा घराक लॉक मारलेले आसा सद्याक अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेवल्या व सद्याक पर्वरी पुलिसांच्या कस्टडीन आसा आनी 5 दिसाची पुलीस कस्टडी त्या एक्युजाक सद्याक सुनावलेली आसा. अंडर चिल्ड्रन जो पॉस्को एक्ट आसा त्याच्या अंडर तेका सद्याक अरेस्ट केल्लो आसा. सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेवतली पंचायत बॉडी कितें डिसिजन घेता आनी आमकां सरपंच पंच मेंबर कितें सांगतात हेचेरूय आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया आनी जशी अपडेट आमकां मेवतली तशी अपडेट आनी इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे पर्वरच्यान.